AICC in charge of Goa is Dinesh Gunarao ji. DPCC President Bab Girish Chodhankar ji. Leader of Opposition Bab Nigamat ji. South Goa District President Bab Joe as. And आयचो स्टार आमचो सगळ्यांचो आवडीचो बाब आवडतो आज काँग्रेस पक्षाक एक व्हडलो खुशालकायेचो दीस एक थारून भुरगो एक एक्स MLA एक्स मिनिस्टर काँग्रेस पक्षान भितर सरपाक आयलो ही एक व्हडली गोष्ट आयज तुम्ही पळयला आसतले प्रत्येक भागांनी गेल्यार फक्त काँग्रेसीचोच आवाज आसा कित्याक काँग्रेस पक्ष एकच पक्ष जावन आसा ती सगळ्यांक एकठांय घेवन फुडें वता आयज गोंय भारत देश सांबाळपाक काँग्रेस पक्षाचे आनी सगळे आयज आमचे लिडर आदले MLA एक्स MLA आज काँग्रेस पक्षान एक आमकां खुशाल बाब आवेडटनाची तुमकां ओळख करून दिवची गरज ना सगळ्यांक खबर आहा एक खालतो भुरगो आनी खूब काम तेणें केल्लें आसा मिनिस्टर आसतना आमी पासून पक्षाचे मनीस केले जाल्यार तो आमकां सदांच येवकार दितालो आनी सांगतालो फाटल्यान कितें आसा तुमचें कितें काम आहा तें सांग आमी सगळे आनी हे उदार काळजाचो आज आमचे मदें आज आयलो आसा काँग्रेस पक्षान हांव मागतां आमचो प्रेसिडेंट पयले सुवातेर आमचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट ताका मेंबरशीप करतलो डिजिटल मेंबर मागता बाब जो डायस फोटो आमचो AICC इंचार्ज आनी बाब निगामत कामत आज ताका फुलांनी येवकार दिवचो मातसो हालो नाका एक मिनिट फोटो काढता म्हणजे कॅमेरा पुढे नाही म्हणजे थँक्यू बाबा वेटन फुटात तूं ऑफिशियली आता काँग्रेस मेंबर जाला उमेद भोगले आमकां तुज्या सारके मनीस आमचे फॅमिलीक तूं जॉइन जाला आयज तूं काँग्रेस पार्टीचो एक फुडेकार मेंबर आनी म्हाका तरी दिसता आतां फुटबॉलाची गरज आमकां काँग्रेस पक्षाक एक टीम करपाक जाता कित्याक कितलेशे फुटबॉल प्लेयर येयले बाब आवेडटन फुटतात एक एस गोलकीपर सो म्हाका दिसता बाब प्रेसिडेंटीन आमचे चिंतपाक जाय एक काँग्रेस पक्ष म्हणून एक टीम करपाची जाय हांव मागतां आमचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट साउथ गोवा आनी आमचो इंचार्ज दिनेश जी आमचो पार्टीचो अध्यक्ष गिरीश ऑपोजिशन लिडर आनी आमचो लिडर निगामत कामत अल्दीन गोम्स तेजपुरी आज जॉइन जाला आमचो इश्ट बाब आवेडतान आनी सगळे नावेलीचे म्हज्या भावान म्हाका पयलो सद्या चड खुशी भोगता आज आमच्या सावथाक एक आमचो इश्ट बाब आवेडतान फुटतात आमचे पार्टीक जॉइन जाता सो हांव ताका आमचे साउथ गोवा डिस्ट्रिक्टाचे वतीन दिता आज आमचे पार्टीक तो जॉइन जालो म्हणून तेज्या बाराक तेज्या सपोर्टरांकूय सगळ्यांक हांव उनरी येवकार दिता कित्याक सांगून हांव देव बरें मेंबर करून आमचे शॉल घालून फुलां घालून आंबेडकरांक आमी उमेदीन ताका येवकार केला हांव मागतां आमचो ऑपोजिशन लिडर ताणें 2 येवकाराची उतरां गोय प्रदेश काँग्रेस समितीचो अध्यक्ष गिरीश चोडणकर AICCचो इंचार्ज दिनेश राव आमचे पक्षाचे सगळे पदाधिकारी डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब जो वायस प्रेसिडेंट बाब आलतीर आणि आज आमच्या पक्षात ताजे स्वागत केला तो आमचो इश्ट बाब आवेडतान फुटतात ताजे सगळे वांगडी आणि पत्रकार भावांनो आणि भयणींनो आज एक अत्यंत बरी गजाल काँग्रेसच्या दृश्टींतल्यान घडटा लोक कितेंय म्हणून
पण सत्य परिस्थिती असा की काँग्रेसीन भितर सरपी लोकांची संख्या, लिडर्साची संख्या वाढत आसा आणि म्हणून आज आवेर्तना सारको भुरगो हे डिसिजन घेवपाक इमिजिएटली शकलो. काही दिसा पयलीं, काही म्हयन्या पयलीं ताजे लोकय ताजे प्रेशर घालताले, तो सांगतलो तुमकां, पूण तो डिसिजन घेवपाक मातसो रावतालो. पण आज ताणें काल जेन्ना डिसिजन घडलो ताणें रोखडेंच डिसिजन घेतलें आनी म्हाका आनंद जाता की आज तो काँग्रेसीचे भितर आयलो. हांव काँग्रेसच्या वतीन ताचें स्वागतय करता. म्हाका खात्री आसा हे ताजे कडेन बऱ्यो क्वॉलिटीज आसा. हांव ताका पयलीं बॅडमिंटन, स्विमींग पुलाचेर सदां मेळटालो, बॅडमिंटन खेळपाक येवपी, सकाळ फुडें बॅडमिंटनाक येवपी, फुटबॉलय खेळपी आनी स्पोर्ट्समॅन, एक बरो स्पोर्ट्समॅन. ताणें सगळ्या क्षेत्रांत काम केलां आनी स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट आहा जो स्पोर्ट्सांत आसता ताका स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट आसता. ही डजंट मायंड विक्ट्री ऑर लुजींग, इट इज इमॅटेरियल फॉर. तसो आवेर्तान फुर्ताद हो सदांच उबो राविल्लो मनीस, आपल्या हाजेर उबो राविल्लो मनीस. आज काँग्रेस पक्षाक तो जॉईन जाल्यार आमकांय ताची स्ट्रेंथ येता. एक बरो स्पोर्ट्समॅन आमचे भितर आयलो. हांव ताचें परत एकदां स्वागत करता आनी म्हाका खात्री आसा की आवेर्तान फुर्ताद आपल्या कर्तबगारीचेर वयर सरतलो आनी काँग्रेसी भितर आपलें स्थान निर्माण करतलो. हांव ताका म्हज्यो शुभेच्छा दिता. हांव फक्त आमचो PCC प्रेसिडेंट बाब गिरीश चोडूनकर AICC गोंयचे इंचार्ज बाब दिनेश, आमचे CLPचे लिडर आदले मुख्यमंत्री दिगंबर बाब कामत, आमचे वायस प्रेसिडेंट बाब अल्तीन गोम्स, आमचे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब जो आनीक आयज काँग्रेस पक्षान प्रवेश केल्ले आदले मंत्री आनी म्हाजे एक बरे मित्र बाब आवेर्तान फुर्ताडो. आयज काँग्रेस पक्षान तेजो रितसर प्रवेश केल्लो आसा. ह्या वेळार आमी तेजें स्वागत करतात. बाब आवेर्तान आयडियोलॉजिकली आनी सगळ्या दृश्टीन एक काँग्रेसमॅन. तांचो भाव शुभट हो सगळ्या आमच्या काँग्रेसच्या कमिटीचेर सदांच आसतालो. पूण बाब आवेर्तान फुटबॉलांक आनी बाकीचे हितून चड इजी आसतालो. तेजे नंतर तेगेलो एक्सिडेंटल प्रवेश जालो पॉलिटिक्सान. बेसिकली आवेर्तान बाब इज नॉट अ पॉलिटिशियन, इज एक्चुअली अ स्पोर्ट्समॅन. आनीक तेजे नंतर एक वेगळो चेहरो आवेर्तान वॉज एक यंग डायनामीक यूथ फ्रॉम साऊथ गोवा म्हणून तेजे तो प्रचलित जालो. आणि तेजे नंतर आवेर्तान फुर्ताद काँग्रेसी कडेन सदांच लागीं आशिल्लो, काँग्रेस परिवारा कडेन सगळ्या कडेन लागीं आशिल्लो, आमच्या सगळ्या कडेन लागीं आशिल्लो. आनी आमची भाजाभाज खूब जाताली की काँग्रेस पक्षान प्रवेश करून आमी सांगताले तेका मेळटाले बॅडमिंटन कोर्टाचेर खूब फावटी. आनी तेन्ना तो सदांच म्हणटालो की आपूण भितर येतलो जाल्यार तुमचो एक सिनियर लिडर थंय आसा, सो तेन्ना ते कशें शक्य जातलें आनी अशें वेगवेगळे हे जाताले. पूण आयज एक बरी गोष्ट घडल्यात. काल आमी म्हणलें की आमचो एक सिनियर लिडर आपल्या स्वताच्या स्वार्था खातीर गोंयच्या लोकांक विकून एक ऐन त्या वेळार एक विश्वासघात करून असो गेला. आनीक कालच्यान नावेली मुक्त जाली. म्हणजे कितलेशेच तरणाटे जे लिडरशीप करपाक पळयताले नावेलींतल्यान तांकां संदी मेळनाशिल्ली, ते सदांच दाबून उरताले. आनीक इमिजिएटली म्हाका दिसता आमी आवेर्तान बाबाकूय कॉन्टॅक्ट केलो. पूण आमी कॉन्टॅक्ट करचे पयलीं गेल्या 8-10 दीस जेन्ना न्यूज स्प्रेड जाल्ली नावेली भर की टर्म कंप्लीट करचे पयलीं नावेलीचो आमदार राजिनामा दितलो म्हणून, जेन्ना 5 वर्सांक टर्माक ताका इलेक्ट केलो लोकांनी, ज्या लोकांनी ताका इलेक्ट केलो तांकां अर्द्यार सांडून तो आपलो स्वार्थ पळोवपाक राजिनामा दिवन ताणें एक रिटायरमेंट पॅकेज घेतली. पूण एक अर्थान काँग्रेस पक्षा खातीर आनी नावेली मतदारसंघा खातीर बरी जाली की नावेली मतदारसंघाक एक नवीन लिडरशिपीक वाव मेळ्ळो मुखार सरपाक. आनी त्या हितूंतल्यान
म्हाका दिसता नावेलीच्या कानाकोपऱ्यांतल्या सगळ्या वर्कर काँग्रेसमॅनांनी आवेरतनाक म्हाका दिसता काँग्रेसीन प्रवेश करून आग्रह धरलो. आमकांय खूब आयले फोन की नावेलींतल्यान तुम्ही इमिजिएटली आवेरतना कॉन्टॅक्ट करा म्हणून आमी सांगलेलें की आवेरतना कडेन आमी कॉन्टॅक्टान आसा आनी आवेरतनान हेजे पयलींय सांगलेलें पब्लीक स्टेटमेंट दिलो आय एम इंटरेस्टेड इन कॉन्टेस्टिंग बट आय विल कॉन्टेस्ट ओनली इफ आय गेट काँग्रेस टिकेट. दिस वॉज हिज अर्लियर स्टेटमेंट ऑल्सो नॉट न्यू स्टेटमेंट. सो त्या खातीर आमी ह्या वेळार बाबा आवेरतनाक काँग्रेस पक्षान प्रवेश करतात. तशेंच नावेलीच्या सगळ्या जे उरलेले आडोन उरलेले चोपन उरलेले जितले युथ आसा तांकांय मागतात की तुम्ही काँग्रेस पक्षान प्रवेश करून नावेली मतदारसंघ हो एक काँग्रेसचो स्ट्रॉंग होल्ड जाका सदांच नावेली मतदारसंघ एक थोडे इश्यू हे काडले जाल्यार मदीं सदांच काँग्रेसी बरोबर जाल्लो आसा आनी आमकां खात्री आसा येता त्या इलेक्शना कारणात थंय बाय इलेक्शन जावपाची कांय संदी ना कारण इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा. सो ताका कारण थंय डायरेक्टली जनरल इलेक्शन जातलें आनी त्या वेळार काँग्रेसचो झेंडो परत नावेली मतदारसंघात रावतलो ही आमी खात्रीदायक आमी आज सांगपाक शिकतात. त्या तरेन आमकां नावेली मतदारसंघांतल्यान रिस्पॉन्स जाता. फाल्यां भितर आमी नावेलीचो ब्लॉक रिकॉन्स्टिट्यूट करतले आनी कंप्लीट नावेलीची युथ काँग्रेस कमिटी महिला काँग्रेस कमिटी सेवादल कमिटी ज्यो कमिटी थंय नाशिल्ल्यो त्यो सगळ्यो कमिटी करून बाकीच्या सगळ्यांक आमी नावेलीच्या मतदारसंघाचे जितले आशिल्ले महिला युथ NSY सेवादल हांगा सगळ्यांक आमी प्रमोट करतले. आनी खंय कोण एकलो गेलो वता हें गेलो पूण कोण पक्ष उरपाचो ना. पक्ष हो मुखार व्हरतलो आनी काँग्रेस पक्ष गोंयांत हो गोंयकारांचो पक्ष आनी सदांच गोंयकार आनी काँग्रेस ही एक आसा दोगांची आयडियोलॉजी सेम. म्हणजे आयज BJP खंय तरी दुसरेशें दिसता पूण काँग्रेस आनी गोवा यांचे एक वेगळें करपाक शकना असो आयडियोलॉजिकली काँग्रेस आनी गोवा एक आसा. आनी आमकां खात्री आसा की कोणानी कितल्यो रिटायरमेंट पॅकेज घेतल्यो कोणे कितले हांगा पयशे हाडून वतले हेचे पयलीं खूब पक्ष येवन गेले. मल्ल्या हेणे जनता दल हाडले करोडांनी पयशे हाडले आनी गोंयांत वतले लोकांक केन्नाच बदले ना. तेजे नंतर तृणमूल काँग्रेस 2007 कॉन्टेस्ट केली खूप पैसे हाडले आनी घातले गोंयकारांनी तांकां लागीं केले ना. 2014 परत तृणमूल काँग्रेसीन साऊथ गोवा चर्चिल आलेमावाचे हेजेर कॉन्टेस्ट केली गोंयकारांनी तांकां हें दवरलें ना. आनी आतां 3 म्हयने आसतना गोंयकारांनी निर्णय घेतलेलो आसा की BJPंतल्यान गोंयच्या भायर मारपाची आनी ज्या तरेन काँग्रेसीचेर विश्वास दवरून लोक भितर सरतात ही हें चालूच उरतलें. फाल्यां आनी एंट्री आसा परवा आनी एंट्री आसा. हांगा कोणेय आमकां अपशगून करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार कोणूच लोकांक गोंयच्या लोकांक काँग्रेसीक सत्तेर हाडचे पडून कोणूच आडोवपाक शकना हें खात्रीलायक आमी ह्या पळय सांगतात. आनी बाब आवेरतनाक एक बरें पॉलिटिकल फ्युचर काँग्रेस पक्षान आमी ताका May I request now our AICC in charge? No, it's okay. Say, Dinesh, enough. just 2 words, please. So on behalf of everybody and the Congress family of Goa, I would want to welcome Shri Avartano Furtado into the Congress party. Today he is joining us. He is joining us to strengthen the Congress party in Navelim and in all the other neighboring areas of Navelim. And his arrival will give us more strength to the party in that particular constituency. He is joining us unconditionally and he is joining with the interest of Goa in mind, to see that Goa gets a stable government, to see that Goa gets a government which concentrates on development, on progress, on safeguarding its environment, safeguarding its culture, and this last 5-10 years of misrule in Goa that has to end. And the only party which can deliver on that front, the only party which is capable of giving a strong, stable government in Goa is the Congress party. And with the joining of Mr. Avartano, I'm sure we'll gain more strength, because not only is he a politician, he's a
Krishna Girish was saying, he's more a footballer, more a sports person. So a sports person always has got a fighting attitude. He faces everything with courage. Defeat, victory is part of the game. And he's been a goalkeeper. So that way, I think he will safeguard the goal of Navelim. And he will protect the Congress interest in Navelim. So I want to welcome him on behalf of the All India Congress Committee into the Congress family. Welcome, Amarpal. Thank you. Now I request Avartan Babu. Good evening. AICC Observer and Goa Desk in charge, Shri Dinesh Mundarabji, my very good friend and my badminton partner, Congress President Shri Girish Chodalkar, CNT leader Shri Nambar Kamal, South Goa District President Joe Dias, Altin Gomes, all other dignitaries, my supporters, and my press brothers. I thank all of you for the warm welcome you have given me today in the Congress family. With your welcome, I also ask Almighty to shower His blessings on me, to take the path in the right way. And I'm sure my parents who are up above will shower all their blessings upon me. My family has always been a Congress family. My dad, from the time Mr. Falero has contested, was a strong supporter. With that, my full family was supporting Congress right from the beginning. I had to cross swords with Falero for the 2017 elections. And when I lost, I decided I'll never again contest elections. But in spite of that, I continued my good work in the constituency, doing all that I could do. And when people started seeing that I'm really working hard for them, they kept on insisting, why don't you give a last try? And that too, why not on a Congress ticket? Then I thought of it, since people are after me, my supporters are after me, I said, okay, let me give it a try. And as Girish and Mr. Digambar, I should be meeting them every day in the morning. I should keep asking them, do you think I stand a chance to fight on the Congress ticket? But the answer was not that very positive, because I understand they had a senior leader with them and he was representing my constituency. But still, I never said, okay, I'm not going to ask you again. I kept trying. Finally, my pathway was clear. And when the news spread that Mr. Falero is going to leave Congress and join TMC, sincerely talking, the people of Navili, my supporters, just flocked together. Why don't you take a chance now? This is the right time for you to join Congress. Not only from Navili, but from different parts of Goa, people started calling me, join, we are with you. They even said, if you want me to talk, even if they want to talk to Mr. Girish, we are there ready. We are ready to come out with you. And finally, when I asked Girish, Girish said, you are welcome, do come and join. People of Navili are really disheartened because our MLA disowned us. Without asking anybody, he just left the constituency like a hot cake. People will never forgive him for this. And people now realize that supporting him for the last 4.5 years, it was useless. And they've clearly mentioned to me, if he thinks of coming back, we'll teach him a lesson. Now we have taken you as our leader and we want you to stand by us throughout. I said, yes, I will do it. They seem to say you are not highlighting whatever work I had been doing for the last 5 years when I was a minister. So they said, you talk less,
That's why people didn't know what all you did during your term. But I always believed that I should talk less and work more. And I think I'll keep on doing it. I'll talk less, but I'll work more for the people of my constituency. And I once again thank the Congress family for getting me in. And I promise that I'll do my best to revive Congress in Navali and to do the best for the people of Navali and for people of Goa at large. Thank you. In case if there's no questions. You have offered him the ticket from Navali. See, our process of tickets has not yet even started. So we are right now reconstituting all the blocks. We will be reconstituting the districts. Then we will be reconstituting our Pradesh election committee. Then the central election committee. So we have a long process. So we cannot promise ticket to anybody. आजपर्यंत तुमची वाटतं पळय जाल्यार आणि तुम्ही सांगता की सगळे अनकंडिशनल सपोर्ट दिला म्हणटा पूण आतापर्यंत ते ज्या ज्या मतदारसंघात लोक जाले तितून एका परस चड एक्सपिरियन्स आसा तितून एकट्या कडेन विनेबिलिटी आसा दुसरो सिनियरिटी आसा सो तुमी कोणाक काय प्रायोरिटी दितले? See, our ICC election observer Chidambaram ji and Dinesh ji both have been communicated to blocks, and they have already communicated what is our stand as far as nominations are concerned. So when the time comes, everything. Avartan, you have always been considered as blue-eyed boy of Parrikar and BJP. So what made you, think that Congress is a better option for you? See, at that time I was independent candidate. So I just extended support to the BJP government. I don't think they needed me to form the government, but I just extended support. But still, staying with BJP also I did a lot. But heart to heart, I always thought I would join Congress and be with the Congress party. You feel that time at least you should have been with Congress instead of BJP supporting? No. And that was the wrong mistake you did? No. Because your heart was with Congress. No, nothing like that. Nothing like that. See, You mean to say circumstances Rahul. forced you to support the BJP at that time? Wait I was the a independent candidate, and I'll tell you sincerely, when I was contesting election, Mr. Parrikar had told me, even if you win, and if I get 25 seats, I'll see that you are the minister. गिरीश So बाबू, that time, तुम्ही म्हटले की नावेले रोहितीन गेल्या कारण यूज ज्या आहात त्यांका लीडरशिप मेळटली किंवा त्या फुडें आता तुमचे 4 आमदार उरले थंय युतान केन्ना चान्स मेळपाक शकता? Already आसा न्ही सगळे तू यूथ कमिटी आसा सगळे कमिटी आसा. एक्झाम्पल फोंड्याचेच घ्या न्हू. लीडरशिप फोंड्याचेच एक्झाम्पल तुम्ही फोंड्याचेच सांगा. एक्झाम्पल ना तुम्ही तेच म्हणता की दोग जाण आसा तुमचे ऑलरेडी एक सिनियर आसा आणि एक न्यू आसा. सो ते कशे मागीर तुम्ही सिलेक्ट करतले? थंय ब्लॉक जालना न्ही राजेश वेरेकर एंट्री केली ताणें काम सुरू केल्लें आसा आनी तो काम बरोबर भोंवता. यू आर रायट. ओके. गिरीश बाबू, No, but what is your first preference, Girish? Youth or senior? What is your first preference? For what? First preference For a to Congress youth. PCC committee, no, I want PCC committee to be, young Jay who will go and in the field, who will go and support the candidates. So we'll be ticketing to be reconstituting. You are confusing us, sir. We are asking you as far as assembly elections. Assembly elections is a different issue. Right now we are reconstituting the PCC. म्हणजे तुम्ही सध्या PCC न यूज करून घेतले युथ. Correct. See, PCC, we need people, young people, Uh, to go on the field and to do the work during the election time. As far as election, we have already said we want 70 to 80% young and new faces. त्यांना मग सोडून वयता की तुम्ही हे करता कोण सिनियर तुमचे? कारण जेव्हा सिनियर सोडून वता त्यांना How do you reply? yeah, Didi. Election process is always a mixture of everybody, old, middle class, everybody. Can you identify एकच सेक्शन घेऊन तुम्ही काढत नाही शकना? आम्ही म्हणतो आमका बारीक मनीस जाय, आमका वल्नरेबल सेक्शनाचो सपोर्ट जाय पडटा, आमका मिडल क्लासाचो सपोर्ट जाय पडटा, आमका पैशाकाराचो सपोर्ट जाय पडटा काय ना सगळे. तुम्ही बारीक चिंता आणि पळया. आम्ही वल्नरेबल सेक्शना भायर उडोवपाक शकता. रिक्षा ड्रायव्हर जाय, टॅक्सी वालो जाय, मोटरसायकल पायलट जाय, खाजेकार जाय, चडेकार जाय, पैशाकारी जाय पडटा.
विटामिन एम ना जाल्यार कशें चलतली पार्टी मिडल कशें जाय पडटा पूण तूं रिक्षावाला ड्रायव्हराक तिकेट खंय दिल्या आयकाय रे हांव सांगता ते तूं आयकत ना तूं तिकेटीचे खबरी उलयता सगळे तेचेर ना तिकेटीचे खबरी कशी तिकेटी रिक्षावालो कोण येवपा जाय मुखार आपल्या तिकेट दी आपल्या कॅपॅसिटी आहा इलेक्शन जावन जिखपाचें म्हणून हांवें म्हज्या म्युनिसिपालिटीच्या इलेक्शनाक टॅक्सी ड्रायव्हराक कावन्सिलर म्हणून निवडून हाडला दामोदर वारक म्हणटा तो यो म्हजे बरोबर मडगांवां ताच्या घरा कडेन वच आनी ताजो इंटरव्यू घे ताका सिंगल हँडेडली आय वर्क फॉर हिम इन दॅट वार्ड आनी आय गॉट हिम इलेक्टेड कितें उलयता तुमी एक्सपिरियन्स आनी प्रॅक्टिकल करून दाखयला हांव तोंडान उलोवना तशें ना पार्टीची तिकेट दिवपाची पद्दत आहा ती पार्टी ठरयतली तुम्ही बेश्टाच ताका टार्गेट करून कित्याक सर हे नॉट टार्गेटिंग हिम ताका दिसत हे नॉट टार्गेटिंग हिम तुमी आपूच कित्याक करता अरे धांवता कित्याक काबारूच जावंक ना मरे प्रताप सिंह राणे उनके देवेंद्र फडणवीस जाके खाना खा के आए उस पर आपका रिएक्शन क्या है? आपको कभी चाय पे बुला सही है He is a very senior leader. So he should call you. We should make comments about it. No, sir, but what he said is correct. See, I will tell you. Mr. Pratap Singh Rane is such a he knows everybody in India. He has relations cutting across the party line. Here, I was so small when I had the opportunity of traveling with him for some weddings, and I have seen how his relationship with leaders of other political parties. So anybody supporting someone, I will remember you. If you remember, I do not know. When Atal Bihari Vajpayee and all they had come for national executive, Pratap Singh Rane, as the chief minister of Congress party, had hosted a breakfast meeting at his bungalow in Alti. If you remember, that was his way of doing politics. होय रे एका वक्तव्य पण काय उलगू देना माझ्या मासा फुटबॉल गेला मासा एक ओके काँग्रेस मायनिंग सकल एक फोटो काढूया प्लीज कितने सर भाषा Thank you. Digambar sir, one question. Yesterday, PM had said that joining Congress party is like doing committing suicide. What do you like to say? Joining Congress This question we should ask Averta. Because in spite of chief minister's words, Averta decided to join. Tomorrow some more people are joining. You ask them, why are they committing suicide? Averdan, why you are committing suicide? सांग मरे, why you are committing suicide? खूप आरोप केला